तुझ्या कोस्टाचे नाही तकलीन सारको आसाय मरे. तुका सोरो पिवंक जाय जाल्लो जाल्यार तू काजारूच कित्याक जालोय. तू सोरो पिवन मरपाचो आसलोय. तुका खबर नसली तू काजार जातकूच तुका बाईल आसतली, तुका भुरगीं आसतली म्हूण तुका खबर नसली मरे. आगो शिकोवन दी गो तांकां. हांवें तांकां हाडयला शिकपाक. भुरग्यांक शिकोवन दी म्हणटाय. तांकां इस्कोलाक वचोंक पयशे नाकात. तांकां बूक पेन पेन्सिल तांचे फीज भरूंक पयशे नाकात. आयिल्लो पयसो सगळो सोऱ्यान घालवताय. मटको लावन पयशे इबाड करून उडयताय. कसलो दादलो रे तू. भायले म्हणजे फाल्यां तर हांव सोडटा. कितें उलयताय. दुकोर चिकलान लोळपाचे सोडीत. मांजर नुस्तें खावपाचे सोडीत. सुनी मांस खावपाचे सोडीत. पूण तुज्यान सोरो काय सोडूंक जावचो ना. हे गेली 10 वर्सां जाली हांव हेच आयकता. भायले म्हणजे हांव तुज्या तोकलेक हात धरून सांगता. फाल्यां हांव सोरो बंद करतलो. कितें उलयताय रे. फाल्यां सोरो बंद वा बार बंद. फाल्यां बार बंद. ह्या कोरेत मनशाकान आयज जावन निश्चय घेता. आयज जावन सोरो बंद करतलो. तू सोरो सोडताय जाल्यार सारको सोडून दी. न्हूच फकत ह्या कोरेजमानाच्या काळान. जे तू कोरेजमानाच्या काळान सोडताय ते अख्खे वरोस भर पियेताय. आमची शिरकावणी तुमकां सगळ्यांक. तुम्ही सोरो सोडतात जाल्यार सारको सोडून दियात. न्हूच फकत ह्या कोरेजमानाच्या काळांत. आवय जेजू आयज जावन हांवें सोरो सोडला पूण करो जेजू. हांवें पापी जावन आसा जेजू. हांवें पापी जावन आसा जेजू. हांवें पापी जावन आसा. बरो असल्यांक न्हय पूण पिडेवंतांक ही वैजाची गरज. हांव बऱ्या पासत ना पूण वायटा पासत आयला. पुता म्हज्या हे उतर म्हणून तुका फावो ना. जेजू हांवें करतो जावन आसा जेजू. हांवें करतो जावन आसा. पुता म्हज्या तुजी कूड म्हजें मंदीर. हांव तांतून बिराड करता. कितलीं वर्सां जालीं हांव तुजी वाट पळयतालो. जेन्ना एक मनीस आपले वायट जिवीत संपयता तेन्ना सर्गान बोड खुशालकाय भोगता. पूण जेजू तो सारको सोरो पियेता. म्हाका आनी म्हाज्या भुरग्यांक तो मारता. ताणे आपले जिवीत बदलला. पयले आसा ते निमाणे जातोले आनी निमाणे आसा ते पयले जातोले.